नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव सुमिता कुंकळकार. आयच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरांपयलीं पळोवया ताच्यो हेडलायन्स. म्हजे घर येवजणेच्या नांवान एजंट बनावट अर्जांचे वाटप करता जाल्यार तांचे पासून रावात सादूर. मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंताचो लोकांक उलो. जिल्लो पंचायत आनी पालिका वेंचणुकां खातीर आमी तयार. 2027च्या वेंचणुकेंत 27 आमदार वेंचून हाडपाचें आसा लक्ष, सांगता भाजपा प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक. सोरो पिवन गाडयो धांवडावपी पर्यटकांचेर करची कडक कारवाय. गरज पडल्यार जेलीतूय दवरचे. कळंगूटचो आमदार मायकल लोबोची मागणी. हंड्रून पोस्ट ऑफिसा लागसार मिनी गॅस सिलिंडराचो वापर करून रस्त्या कुशीक रांदपाचो प्रकार पर्यटकांच्या आयलो आंगलट. नेम फाट्यार मारून रस्त्या कुशीक रांदपी पर्यटकांक पुलिशेन घालो 10,000 दंड. हंड्रून कमनीदाद जमीन हडप प्रकरणात ईडीन धाड घालून 3 जाणांचेर केली कारवाय. सुमार 1.5 लाख अमेरिकन डॉलर्सांची क्रिप्टोकरन्सी केली जप्त. आणि कर्मचाऱ्यांक पीएफ खात्यांतल्यान काडपाक मेळटली 100% रक्कम. केंद्रीय कामगार मंत्री मनसुख मांडविया हांच्या अध्यक्षतेखाला जाल्ले बसकेत केंद्रीय सीबीटीन घेतले महत्वाचे निर्णय. आता पळयात खबरो विस्तारांत. म्हजे घर येवजणे खाला कोणूय एजंट बनावट पद्दतीन अर्ज दितात जाल्यार तांचे पासून सादूर रावचे, असो उलो मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी मारलो. मुळारा मुरगांव वाठारांत म्हजे घर येवजणेच्या अर्जांचे वाटप केले उपरांत मुख्यमंत्री उलयलो. विरोधकांनी आमचेर कितली टिका केल्यार जाता. आमी घरां तुमच्या नांवार करपाची जी ठरयल्या ती फक्त तुमच्या खातीर तुमच्या नांवार करपाची ठरयल्या. जायते लोक वेगवेगळ्या पद्दतीन आमकां टिका करतले. जायते लोक जायत्यो गजाली सांगपाक येतले. म्हणून येता त्या 3 म्हयन्या पयलीं हांवें परत सांगलें, ह्या हॉलांत आज जेन्ना म्हज्या सरकाराचो कार्यक्रम आसा, आज तेन्ना तुमकां फॉर्मां मेळटलीं आनी मागीर थोडे जाण बेश्टे आपुणूय सांगपाक येतले आपूण भरता बीन म्हणून. संकल्पान ते सारकें सांगलां, पण हांव परत एकदां तुमकां सांगता, ह्या व्यासपीठाचेर बसलेले सगळे जाण ते तुमकां सहकार्य करपा खातीर आसात. तुमचे सगळ्यांचे फॉर्म भरून वेवस्थीत हांगा बसतल्यां कडेन तुमी दिवचे. तुमकां सगळ्या जाणांक कॉपरेट करपा खातीर, तुमकां सगळ्या जाणांक मदत करपा खातीर आमदार आनी ताचें ऑफिस हे पुराय 100% तुमकां जे डॉक्युमेंट जाय ते सहकार्य करतले. आमचे डेप्युटी कलेक्टर आनी सीओ हांच्याय कडल्यान तुमकां सगळ्या जाणांक सहकार्य जातले हाची अपेक्षा दवरता. जिल्लो पंचायत आनी पालिका वेंचणुकां खातीर आमी तयार आसात, पूण सद्याक आमचो जिल्लो पंचायत वेंचणुकांचेर फोकस आसा. जिल्लो पंचायत वेंचणुकेची अधिसुचोवणी येवंक नाशिल्ल्यान आमी पक्षाच्या गाभो समितीची बसकाय आपोवंक नाशिल्ल्याचें भाजपा प्रदेशाध्यक्ष दामू सांगता. तशेंच 2027च्या विधानसभा वेंचणुकेत 27 आमदार वेंचून हाडपाचें आमचें लक्ष आशिल्ल्याचें दामूचें म्हणणें. अजून ताची आमची मिटींग जावना, पण भारतीय जनता पार्टी म्हणून मुख्यमंत्री आणि बाकीचे सगळे बसतले कोर कमिटी आमचे निर्णय घेतले. अजून नोटिफिकेशन येवना, डिक्लेअरी बी जाता. कंटिन्युअस आसा आता इलेक्शनाचे. हय, आता डिसेंबरान जिल्हा पंचायत आनी मार्चान म्युनिसिपालिटीचे इलेक्शन आनी मागीर नासली हाजी फुडले वर्साची 27 तुम्ही रावपाचे. हांव सद्याक 27 कशे येतले हें पर्यटनाच्या नांवान गोंयचें नांव बदनाम जावंक जायना. पर्यटक सोरो पिवन गाडयो धांवडायतात. सरकारान हांचेर कडक कायदो काडपाची आतां काळाची गरज आसा. सोरो पिवन गाडी चलोवपी पर्यटकांक 48 वरां कोलवाळे बंदखणीत दवरचें आनी 50,000 दंड भरपाक लावचो. अशें केल्यार गोंयांत बरे पर्यटकांत वाड जातली, असो सल्लो आतां आमदार मायकल लोबोन सरकाराक दिला. पर्यटकांच्या वाडट्या ड्रंक अँड ड्रायव्ह घडणुका उपरांत आमदार मायकल लोबोन सरकारान कशी भूमिका करची हाचेर सल्लो दिला. दर्यादेगेवेल्या वाठारांनी पुलिसांची उणी उपस्थिती आशिल्ल्यान अशा घडणुकांचे व्यवस्थापन करप आव्हानात्मक आसा. सरकारान एजी आनी मुख्यमंत्र्या कडेन सल्लो घेवन नव्या कायद्या वरवीं वा अध्यादेशा वरवीं खर उपाय येवजण चालीक लावची. खर ख्यास्त दिल्यार आळाबंद येतलो अशें आमदारान सांगलें. खंयच्याय पर्यटक वा थळाव्यांनी सोऱ्याच्या नशेत गाडी चलयल्यार ताका 48 वरां न्यायालयान बंदखणीत दवरचो आनी 50,000 रुपया दंड भरपाक लावचो. दंड भरूंक ना जाल्यार ताब्यात आनीक 2 दीस वाडोवन दवरचे.
एखादे हे उपाय चालीक लागले जाल्यार खंयचोय पर्यटक सोरो पिवन गाडी चलोवपाचे धाडस करचो ना अशें लोबो हाणें मुखार सांगले. पळयात. तेतूच सांगलेले हा की ट्युरिझमाच्या नांवान गोंयचें नांव बदनाम जावंक जायना. स्लोली आमी पळयल्लें आहा एक ट्रेंड जाल्लो आहा की ट्युरिस्ट गोंया येता, गाडयो ड्रायव्ह करून येता, नाजाल्यार हिंगा येवन गाडी रेंटाक घेता आनी कंप्लिटली टायर्ड जावन म्हणजे फूल सोरो पिवन गाडी चलयता. विथ अ लिमिटेड पुलीस फोर्स हाऊ यू आर गोइंग टू डील विथ दिस सिच्युएशन. कोस्टल बेल्टाक आमकां लिमिटेड पुलीस फोर्स आसा. गव्हर्मेंटान एक कायदो काडपाची गरज आहा. सगळ्या गजालींक आमी ऑर्डिनन्स काडटा. एका ऑर्डिनन्स काडा स्टडी करून एजी कडेन उलोवन ऑर्डिनन्स काडचे सीएमान. जो ट्युरिस्ट सोरो पिवन गाडी चलयतलो or any individual, because you are putting other people's life at risk. एका 48 hours जेलीन बसचे पडटले. 48 hours in judicial custody in Agwada jail. जे Agwada आता शिफ्ट झाल्या ती कोलवाले जेल. कोलवाले जेलीन 48 hours रावचे पडटले आणि a fine of ₹50,000 failing which another 2 days. अशें करा न्हू. कोण सोरो पियेता तो पळय. हांव सांगता तुका एक ट्युरिस्ट सोरो पियोचो ना. ट्युरिस्ट कमी जावचे ना आनीक वाडटले. थोडे बरे ट्युरिस्ट गोंयान येवपाक भियेता कित्याक हिंगासर जे रफ हे व्हडले ट्युरिस्ट जे येता जे येवन सारके राकस करता, बिचाचेर राकस करता, ड्रायव्हिंग करतना गाडी ह्या सायडीन त्या सायडीन वयता, कोणाक तरी मारता, मोटरसायकल ठुकता व्हरून, कोणाचे आनीक हूंय पेडेस्ट्रियन जे चलता तेंचेर गाडी मारता. त्या खातीर थोडे बरे ट्युरिस्ट येयनात. सो तर आमकां बरें ट्युरिझम जाय जाल्यार कायदे स्ट्रिक्ट आसपाची गरज आहा. पुलिसांनी हे कायदे इम्प्लिमेंट करपाची गरज आहा. राज्यात सध्या अपघातांनी भर पडत आसा. वचत थंय सोरो पिवन कुर्र जाल्ले पर्यटक गाडयांनी लोकांक मोखल्याची बातम्यो आयकपाक मेळटा. ह्या बेजापसालदार पर्यटकांक लागून निश्पाप लोकांचोय बळी वयता. पूण हाजेर अजून मेरेन कसल्योच हालचाली जावंक नाशिल्ल्याचे पळोवपाक मेळिल्ल्यान आता निश्पाप लोकांच्या जिवाक भंय निर्माण जाला. गोंयांत आता पर्यटक हंगाम सुरू जावपाच्या मार्गार आसा. पूण ह्या घडणुकांनी भर पडत आशिल्ल्यान लोकांनी हुस्को उक्तायला. ही अपघातांची परंपरा चालूच उरतली वय. सरकार केन्ना तरी गंभीर जातलो. गोंयकारांक प्रश्न पडला. गोमंतक टीव्ही खातीर स्नेहा हसोटीकर. अंजुण पोस्ट ऑफिसा लागसार मिनी गॅस सिलिंडराचो वापर करून रस्त्या कुशीक रांदपाचो प्रकार हौशी पर्यटकांच्या आंगलट आयलो. अंजुण पुलिशेन तांचे सामान जप्त करून तांकां 10,000 रुपयांचो दंडूय घालो. ह्या आदी मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान रस्त्या कुशीक रांदपी पर्यटकांचेर कारवाय करतले तशेंच तांचे सामान बॉर्डरीचेर जप्त करतले म्हणून सांगिल्लें. मुख्यमंत्र्यान सांगून लेगीत पर्यटक सामाना सयत गोंया आयले. मात अंजुणा रस्त्या कुशीक रांदतना तांकां पुलिशेन रंगे हात धरले. स्टोव आणि गॅस शेगडी घेऊन येतात ते बंद जातले. त्याचं स्टोव आणि गॅस शेगडी थंयसर सीज करतले. अननेसेसरी असले जे टुरिस्ट येऊन बीचाचेर आणि रोड लायनीचेर रांदून जेवतात आणि ते सगळे घाण करतात त्यांची प्रॉपर्टी सीज करतले. म्हणजे त्याची स्टोव गॅस शेगडी ही बॉर्डरीचेरूच सीज करतले. गोंयांत सध्या पर्यटकांची बरीच मस्तेपणां चल्ल्या. कोण सोरो पिवन मस्तेपणां करता, कोण दर्यादेगेर गाडी घेवन वता, जाल्यार आनी कोण रस्त्या कुशीक रांदून जेवता. जायते फावट पुलीस ह्या मस्तेखोर पर्यटकांचेर कारवाय करताना दिश्टी पडटा. असोच एक प्रकार अंजुण वाठारात पळोवपाक मेळ्ळो. पर्यटकांचो पंगड मिनी गॅस सिलिंडराचो वापर करून रस्त्या कुशीक रांदतालो. भौशीक सुरक्षा आनी नितळसाण नेम फाट्यार मारून हे पर्यटक रस्त्या कुशीक चूल मांडून बशिल्ले. पूण रस्त्या कुशीक रांदतना अंजुण पुलिसांनी तांकां रंगे हात धरले. गॅस सिलिंडरा सयत पुलिशेन तांचे सगळे सामान जप्त केले. फकत सामानूच जप्त केले ना जाल्यार तांकां 10,000चो दंडूय घातलो. मजगती दर्यादेगेर आनी रस्त्या कुशीक रांदपी पर्यटकांचेर खर कारवाय जातली. पर्यटकांनी गॅस वा स्टोव घेवन गोंयांत येवचे न्हू.
आयले जाल्यार तांचे सामान चेकपोस्टार जप्त करतले अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगिल्ले खरे, पूण ह्यो घडणुको गोंयांत नेमान चालूच आशिल्ल्याचें दिसून येता. मुख्यमंत्र्यान तोंडी सांगिल्ले म्हूण अधिकारी ओग्गी आसात काय कितें ते मात कळपाक मार्ग ना. काय मुख्यमंत्र्यान सांगिल्ली गजाल अधिकाऱ्यांनी गंभीरतायेन घेवंक ना. आतां अंजूण पुलिशेन ह्या मस्तेखोर पर्यटकांचेर कारवाय केली खरी, हेर बाकीचे कडेनूय अशीच कारवाय जातली काय आसा तशेंच चलत रावतले ते मात पळोवचें पडटले. रस्त्या कुशीक चुली मांडून बसपी पर्यटकांचेर 6 म्हयन्या पयलीं मुख्यमंत्री कितें उलयल्लो ते आयकात. बॉर्डरीच्या वयल्यान ह्यान फुडें जे टुरिस्ट स्टोव आनी गॅस सगळे घेवन येता ते बंद जातले. तेंचो स्टोव आनी गॅस सगळी थंयसर सीज करतले. अननेसेसरी असले जे टुरिस्ट येवन बिचाचेर आनी रोड लायनीचेर रांदून जेवतात आनी ते सगळे घाण करतात, तेची प्रॉपर्टी सीज करतले सगळ्यांना. म्हणजे तेची स्टोव गॅस सगळी ही बॉर्डरीचेरूच सीज करतले, पण आनी दिवचे ना. तेका फायन मारून बी दिवपाचो प्रकार नाच. त्याची थंयसर चलन भरले ती परत मेळटली बी ना. त्याची गोंयांत येवपी टुरिस्टांनी ह्या फुडें अलर्ट रावचे. गॅस शेगडी आनी स्टोव घेवन गोंयांत येवचो न्हू, बंद. हे गॅस शेगडी स्टोव घेवन गोंयांत येवपाक मेळटना. इवन जर ते खंय तर रांदता आसतना दिसले, वाटेर बसून खाता आसतना दिसले जाल्यार पुलीस विल कम अँड टेक देम डायरेक्टली टू द पुलीस स्टेशन. थंयसर येवन चलन आनी पयशे घेवचे ना, तांकां धरून पुलीस स्टेशनार व्हरतले. गोमंतक टीव्ही खातीर स्नेहा असोटेकर. अंजून कमनीदाद जमीन हडप प्रकरणात ईडीन गोंय, नवी दिल्ली आणि चंदीगड मिळून 6 जाग्यांचेर धाड घाली. ह्या धाडीत थिंकिंग ऑफ यूचे भागीदार उमर जाहूर शहा आणि नीरज शर्मा हांचे सयत पर्पल मार्टिन एंटरटेनमेंट प्रायव्हेट लिमिटेडच्या राजेश कुमार हांचेर कारवाय केल्या. तशेंच सुमार 1.5 लाख अमेरिकन डॉलर्सांची क्रिप्टोकरन्सी जप्त केल्या. आता पीएफ खाते आशिल्ल्यां खातीर खोशेची खबर. ईपीएफओन 7 कोटी परस चड सदस्यांक आपल्या खात्यांतल्यान 100% पयशे काडपाक मेळटले. ईपीएफओन कामगार कर्मचारी सदस्यांक खातीर पीएफ खात्यांतले पयशे काडपा खातीर कांय नेम सदळ केल्यात. केंद्रीय कामगार मंत्री मनसुख मांडविया हांच्या अध्यक्षतेखाला केंद्रीय सीबीटी संस्थेन सोमारा जाल्ले बसकेत महत्वाचे निर्णय घेतले. पीएफ खाते आशिल्ल्यां खातीर आता खोशयेची खबर. ईपीएफओन खाते आशिल्ल्या 7 कोटीं परस चड सदस्यांक आपल्या खात्यांतल्यान 100% पयशे काडपाक मेळटले. कामगार मंत्रालयान प्रसिद्ध केल्ल्या निवेदना प्रमाण पीएफ खात्यांतले पयशे काडपा खातीर कांय तरतुदी सदळ केल्यात. दुयेंत, शिक्षण, लग्न तशेंच घर बांदपा खातीर पीएफ सदस्यांक तांच्या खात्यांतल्यान पयशे काडपाक मेळटले. कर्मचारी आपल्या तशेंच कंपनीच्या हिश्श्याच्या पयशा सयत शिल्लक रक्कम सोडून 100% रक्कम काडपाक शकतात. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. नामनेचे शिल्पकार सुबोध केरकार हांकां ऑस्ट्रेलिया सरकारान शिल्पकलेच्या सादरीकरणा खातीर आपोवणें धाडलां. ऑस्ट्रेलियाच्या कॅटेड्लो दर्यादेगेर हे शिल्पकलेचें सादरीकरण जातलें. सुबोध केरकार ऑस्ट्रेलियाच्या 100 ते 200 लोकांक घेवन फुलां तशेंच शिंपयांचो वापर करून ही शिल्पां तयार करतले. हे शिल्पकलेचें सादरीकरण 2026च्या 6 ते 23 मार्च मजगतीं जातलें. पीडब्ल्यूडी मंत्री दिगंबर कामतीन मंगळारा मडगावच्या रवींद्र भवनाच्या नूतनीकरणाच्या कामाविशीं नियाळ बसका घेतली. हे काम सामकें समाधानकारक रितीन सुरू आसा. हे काम चडांत चड 30 ऑक्टोबर मेरेन पुराय जातलें, अशी माहिती रवींद्र भवनाचे अध्यक्ष राजेंद्र तालकान दिली. पळयात पुराय बातमी. भवनाचें काम जे पीडब्ल्यूडीन शेड्यूल केल्लें आसा सगळें, आय थिंक एज पर दॅट दे आर गोईंग, बिकॉज दे वर गिवन, म्हणजे मिनिस्ट्रान गिवन डेडलायन तेन्ना 30th ऑक्टोबर म्हणल्यार रेडी जावपाक जाय. आनी आय थिंक एवरीबडी इज फॉलोईंग दॅट डेडलायन अशें दिसता पळयत जाल्यार. कित्याक सगळें काम पीडब्ल्यूडीचें, आमकां तातूंत कांय लागना. आमचे फक्त आमची सुपरवायझींग कमिटी आसा ती फक्त आमकां एडवायस करता. तातूंत पीडब्ल्यूडी आसा ती कित्याक केल्ली सुपरवायझींग कमिटी, की कम्युनिकेशना भितर एकामेकाचे प्रॉब्लेम जावपाचे न्ही. आमी ते पळयता सगळ्या सारकें आसा, बरें सगळें वेवस्थीत आसा, ते कितें आसा ते उलयतात कळ्ळें. म्हणून फाटीं ते कला अकाडेमीन जी कमिटी केल्ली तातूंतले 2 जाण आमी घेतले. सो इट बिकम्स अ स्मूथ रनिंग. आनी आय थिंक
इट हॅज वर्कड. आज सगळे डिपार्टमेंट बी एकामेकाक सांबाळून काम करतात सगळे आणि टायमली कंप्लीट जातले. कळ्ळें? कित्याक आमकां तांचे कडल्यान फिडबॅक सपोज आमी आतां फाल्यां मिटींग आपयल्या तियात्रिस्तांची 16 तारखेक सकाळची 16 तारखेक सांजची सुपरवायझिंग कमिटी मिटींग आसा. सो दे वील डिस्कस द प्रोग्रेस ऑफ द वर्क कितें कितें चलता. मुखार काम चालू आसा. फॉल सिलींग जायत आयलें. कार्पेट आतां बसयली की ऑडिटोरियम वील बी रेडी. कळ्ळें? इवन तांचें चालू आसा. इफीचें काम चालू आसा सायमल्टेनियसली. सो एवरीथींग शूड बी रेडी बाय द टायम. देर शूड नॉट बी एनी डिले. म्हणजे वॉट एवर मिनिस्टर दिगंबर कामत हॅड प्रॉमीस की बाय 30th काम जातलें आनी फर्स्ट विकाक ओपन जातलें. आय थिंक जातलें. हे वयर फॉल सिलींग बी कंप्लीट जाता. आतां एक 2-4 दिसा भितर चॅर्साचेच घालपाक आसता. कार्पेट आनी चॅर्स केन्ना पर्यंत स्टार्ट जातले? 30 तारीख अशें पडटलें. डेडलायन दिल्या कॉन्ट्रॅक्टराक 30 ऑक्टोबर. म्हज्या मतान म्हाका दिसता पर्सनली की 30 तारीख पर्यंत जातलें. बारीक प्रॉब्लेम आसा. गणेशपुरी म्हापशा दोतोर घाणेकाराच्या बंगल्यार दरोडो घालपी चोर बांगलादेशात पळून गेल्ल्याची माहिती सुत्रांकडल्यान मेळटा. घाणेकार फामिलीन ह्या प्रकरणा विशीं पुलिशेक रोखडेच कळीत केल्लें. मात अशें आसूनय पुलीस गोंयच्यो शीमो बंद करपाक अपेशी थारले. येदी व्हडली चोरी जावन लेगीत चोरांक धरपाक पुलिसांक अपयेस आयलें. गोंयच्यान चोर बांगलादेशात पळून वतात आनी डबल इंजीन सरकार कितेंच करपाक पावलें ना. तेन्ना हे डबल इंजीन सरकार नेमकें करतात तरी कितें असो प्रस्न गोमंतकाचे संपादक संचालक राजू नायक हांणी उपरासलो. गणेशपुरी म्हापशा फाटल्या सप्तकात कांय चोरांनी दोतोर महेंद्र घाणेकार हांच्या बंगल्यार दरोडो घातिल्लो. भांगर तशेंच कॅश मेळून सुमार 35 लाखांचो म्हालवत चोरांनी फालयल्लो. चोराक धरपा खातीर गोंय पुलिसांचे पंगड शेजारच्या राज्यांत धाडिल्ले, मात तांकां धरप पुलिशेक शक्य जालें ना. मजगतीं ह्या प्रकरणात पुलिशेन 5 जाणांक ताब्यात घेतल्यात. ह्या 5 जाणांनी चोरांक गोंयच्यान पळून वचपाक मजत केल्ल्याचें कळटा. पुलिसांक कूस मारून चोरांची टोळी बांगलादेशात पळून गेल्ल्याचें सुत्रां कडल्यान कळटा. कर्नाटक, हैदराबाद, पश्चिम बंगाल आनी मेघालय ह्या 5 राज्यांच्यो शिमो पार करून ते बांगलादेशात पळून गेल्या अशी माहिती मेळ्ळ्या. भारत आनी बांगलादेशा मदीं सद्याक बरे संबंद नात. ताका लागून बांगलादेशांतल्यान ह्या चोरट्यांक भारतात हाडप आनी हें प्रकरण सुटावें करप हें पुलिसां फुडें सद्याक आव्हान आसा. मजगतीं दरोड्या उपरांत घाणेकार फामिलीन आपली सुटका करून हे विशीं रोखडेच पुलिशेक कळीत केल्ले. पुलिशेन बेगोबेग गोंयच्यो शिमो बंद करपाक जाय आशिल्ल्यो. चोर दोतोर घाणेकाराची गाडी घेवन पणजे आयले. उपरांत टॅक्सी घेवन तांणी बेळगांवां फुज्ज्यो काडल्यो. चोरये उपरांत गोंयच्यो शिमो बंद केल्यो जाल्यार चोर सापडटा आशिल्ले. मात पुलीस एक्शन मोडान येसर चोर गोंयची शीम हुपून पळून गेल्ले. देखून राज्यांत सध्या चल्लां कितें? हे डबल इंजीन कसले? एक इंजीन चोरपाक दितात जाल्यार दुसरें इंजीन देशा भायर पळून वचपाक दितात. गोंयच्यो शिमो गोंयकार सुरक्षीत ना. गोंयच्या लोकांक सुरक्षीत दवरपाक पुलीस अपेशी कित्याक? असो प्रस्न गोमंतकाचे संपादक संचालक राजू नायक हांणी उपरासला. आयकात. म्हापशा दोतोर घाणेकार हांच्या बंगल्याचेर पडिल्लो दरोडो ताजी एक बातमी आज आयल्या की हे जे दरोडेखोर आसात हे बांगलादेशान पळून वचपाची शक्यताय पुलिसांनी व्यक्त केल्या. एक सामकें राग येवपाची एक घटना म्हणून म्हाका दिसलें हाजेर एक भाश्य करपाक जाय. जवळ जवळ 3 ते 5 ह्या काळान भितर हो दरोडो पडलो. 5 वरांचेर वतगीर जांकां पळय बांदून घाल्ली ताणें कशें तरी आपली सुटका केली. 6 वरांचेर ती पुलिसेक फोन करतात, म्हायती दितात. पुलिसांनी ताबडतोब गोंयच्यो सीमा बंद करपाक जाय आशिल्ल्यो. तांची गाडी ते दरोडेखोर चोरतात, तातूंत दुसरी एक टॅक्सी घेतात, बॉर्डर क्रॉस करतात, बॉर्डरीक अलर्ट करनात. आनी आतां तर एक कांय घटने नंतर एक आठवड्याक आमी बातमी येता ताणें बांगलादेशान पळून वचपाक शक्यताय. कितें आमी डबल इंजीन म्हणटात, हे डबल इंजीन एका अर्दान एकच इंजीन चोरपाक दितात, दुसरें इंजीन देशा भायर पळून वचपाक दितात. मागीर तुमचे सीमा सुरक्षीत नात, गोंयचो मनीस सुरक्षीत नात. हांगा पळय जे बंगले बांदून रावल्यात, एक सुरक्षा तांकां दिवपाक आमच्या पुलिसांक अपयश येता. हे कसले पुलीस हे? कसले तरेचो राज्य कारभार? एक लोकांक तुमी म्हणजे दुसरी घटना आनी हीच बातमी फुडें म्हणटा की कांय ते पयलीं पणजे एका बंगल्याचेर दरोडो पडिल्लो. हांकां अशेंच ते सुरक्षा रक्षकांक ताणें मारलो, भितर तांकां बांदून घालें, ते चोरून व्हरतात. तेयी तेन्ना अशीच बातमी आयिल्ली बांगलादेशान पळून गेले. तातूंत कांय लोकांक धरले, ते लोक सुटल्यात. आनी आतां तर पळय परिस्थिती आमी अशें पळयतात तसलोच दुसरो दरोडो पडटा. आनी हें जर घटना जर आमकां जर सॉल्व करपाक जर आयली ना, तिसरी घटना पडटली. गोंयचे लोक सुरक्षीत आसात काय ना? गोंयच्या लोकांक सुरक्षीत दवरपाक पुलीस अपयशी कित्याक जातात? कसले तरेचे हे पुलीस? तांचो दर्जो कितें? तांचे बदल्यो कशे जातात? तांकां रिक्रुटमेंट कशी जाता? हाचेर कितलेशे प्रश्न आसात.
हाजेर जाप आमी कशें सोदतले, नागरीक एकठांय जावन हाजेर विचार करतले काय कितें, हाजे संदर्भात एक लोकांचो एकमुखी आवाज उठतलो काय ना. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. गोयच्या फामाद मयेची सैमीक गिरेस्तकाय पळोवपाक आदी पर्यटकांची गिट्टी पडटाली, खास करून मयेचे तळे. पूण आतां हांगा पर्यटकांचो उणाव जाल्ल्यान थळावो वेवसाय थंड पडला खंय. तशेंच मयेच्या साधन सुविधांचेर लेगीत काळोख पडला. आतां हांगा अच्छे दिन येतले अशी आस्त थळाव्या आमदारान उक्तायल्या. पळयात मये तळ्याचो रिपोर्ट. ह्या मया ह्या पदा खातीर फामाद आशिल्ले आनी एक संवसारीक पर्यटन स्थळ म्हूण वळख आशिल्ले मयाच्या तळ्याक सध्या वायट दीस आयिल्ले आसात. 4 वर्सां पयलीं ह्या तळ्याचो 10 कोटी परस चड रुपया खर्च करून विकास केल्लो आसा. मात विकास केले उपरांत ह्या तळ्या कडेन फावो त्या प्रमाणात पर्यटक येनात अशी कागाळ तळ्या कडेन आशिल्ले दुकानदार तशेंच थळाव्या लोकांनी केल्या. ह्या मेळिल्ले म्हायती प्रमाण ह्या तळ्याचेर आशिल्ली बोटींग सेवा फाटले वर्सभर बंद आशिल्ल्याचें कळटा. हेर सुविधा लेगीत बंद आसात. ह्या तळ्या कडेन सध्या पर्यटकांनी पुरायपणान फाट केल्ल्याचें दिसून येता. 2 वर्सां पयलीं ह्या तळ्याचेर पर्यटन विकास महामंडळान पर्यटक बस सेवा सुरू केली. कांय दीस ही बस मये तळ्याचेर येताली, मात ताचे उपरांत ही सेवा लेगीत बंद जाल्ली आसा. हे पर्यटक येयनात आनी ह्या तळ्याचेर सामसूम आशिल्ले मये तळ्या कडेन जे वेवसाय करतात त्यांच्या वेवसायाचेर हावय आयिल्ली आसा. मजगती हे ह्या पर्यटन स्थळाक फुडल्या 1 नोव्हेंबराच्यान बरे दीस येतले असो विस्वास आमदार प्रेमीन सेठ हांणी उक्तायला. ह्या तळ्याचेर फुडल्या 1 नोव्हेंबराच्यान पर्यटनाक चालना मेळटली असो विस्वास तांणी उक्तायला. आतां पळोवचें पडटलें ह्या मये सारकिल्ल्या पर्यटन स्थळाचेर पर्यटक कशे येतात आनी पर्यटनाक वाव कसो मेळटा तो, आनी ह्या पर्यटन स्थळाक पयलींचे वैभव केन्ना मेळटा ते ताची सगळ्यांक प्रतीक्षा लागून राविल्ली आसा. संवसारभर नामना मेळिल्ले पर्यटन थळ मयेच्या तळ्याक आतां बरे दीस येतले खंय. येता त्या 1 नोव्हेंबरच्यान हांगा पर्यटनाक चालना मेळटली अशी माहिती मयेचो आमदार प्रेमेन शेठ हाणें दिली. आतां ह्या तळ्याक अच्छे दिन येतले काय ना हे येता तो वेळच सांगतलो. पळयात. मये तलाव हो आमचो नैसर्गीक दृश्ट्या संपन्न असो हो प्रांत, जेचे नांवा खातीर आमचे मयेचें नांव सुद्दां जगभर प्रसिद्ध जाता. हो जो मये तलाव आनी जो पर्यटन स्थळ जें आसा तेजें ब्युटिफिकेशन म्हणजेच हेजी आतां काम तेजें सुरवात करता. म्हणजे आतां जो तलाव हो कॉन्ट्रॅक्ट बेजिसाचेर जो जुवारकर म्हणून ताका जो दिल्लो काम त्या व्यक्तीक वचून काडून घेवन आतां प्रायवेट एका व्यक्तीक हे काम दिल्लें आसा. आनी हो पर्यटन स्थळ जें आहा तें 1 नोव्हेंबर पासून सुरू जातलें. आमच्या ग्रामस्थांक हांव सांगपाक सोदतां, ह्या भागान जे कोण आमचे कर्मचारी आसले काम करताले तांकांय बी रोजगार मेळटलो. आनी हे जे कॉन्ट्रॅक्ट बेजिसाचेर जे काम सुरू जालां 6 म्हयने तरी ताका ते कडेन कॉन्ट्रॅक्ट उरतले. आनी ह्या पर्यटन स्थळाचे पूर्ण जे फॅसिलिटीज जे आहा, बोटींग फॅसिलिटी म्हणा, बंची जंपींग म्हणा, बाकी गार्डनींग आनी जे रेस्ट हावजीस आहा, जे कॉटेजीस आहा ते सगळ्यो सुरळीत चलतल्यो. तेन्ना हांव लोकां कडेन मागतां की आमच्या ह्या गांवांत आसलेलो हो पर्यटन स्थळ हेजो आमी सुद्दां प्रचार करपाक जाय की आमच्या मयांत येयात तुमी, आमच्या मयांतल्या ह्या भागांत तुमी पळया. नैसर्गीक दृश्ट्या असो संपन्न आसलेलो हो प्रांत, ह्या जाग्याचेर तुमी येवन रावचे अशें आव्हान तुमी करपाक जाय. गोमंतक टीव्ही खातीर तुकाराम सावंत. मडगांव रवींद्र भवनाचे दुरुस्तीचे काम ऑक्टोबर म्हयनो सोंपचे पयलीं पुराय जातले. नोव्हेंबराच्या पयल्या सप्तकात रवींद्र भवन कलाकारां खातीर उक्ते करतले अशी माहिती मंत्री दिगंबर कामत हांणी दिली. मंत्री दिगंबर कामतीन मंगळारा मडगांव वाठारांत पयलो जनता दरबार घेतलो. मंत्र्यान लोकांची गारणी आयकून घेतल्या उपरांत संबंदीत अधिकाऱ्यांक तांचे प्रस्न सोडोवपाचे आदेश दिले. लोकांचे ग्रीवन्सीज आपल्याला ऑन द स्पॉट सॉल्व करता. दिस इज right? Municipal staff also will be on toes because they know anybody looking in pending, they come to this state and I can do them directly. तुम्ही कलेक्टरान तुझी लोकां मेळटा. Friday I am there in the collector.
आज इम्पॉर्टंट कितें आशिल्लें म्हणजे आज इम्पॉर्टंट कितें बारीक बारीक प्रत्येकाचे बारीक बारीक आसा आयले ते 4 जाणां म्हणटा आपल्याक रस्तो ना मारगांव मार्केट वेंडर्स तुमकां मेळयले मार्केट वेंडर्स डिमांडाचेर ऑलरेडी एक्शन चालू आहा ते घेवन चीफ ऑफिसर इज सीज्ड ऑफ टेकिंग एक्शन फॉर एग्जांपल पोलीस स्टेशन रोडाचेर भाजी लायतात म्हणजे 5 वरांचेर हांवें पळयलां केल्ले चार्ज दॅट हॅज टू स्टॉप इट कॅनॉट बी ओल्ड स्टेशन रोड इज नॉट ए मार्केट एक क्लियर कट तेंची सो आय टोल्ड हिम टू टेक हेल्प ऑफ द पुलीस I have told police also to help them. See that up to 9 o'clock there is nothing on that. Court should be clear. 9 वरानंतर मागीर कितें करता कोणी रवींद्र भवनाचें काम कंटिन्युअली आमी दिल्ली 30 ऑक्टोबर पर्यंत जातलें म्हज्या मतान 30 ऑक्टोबर पर्यंत जातलें जाल्यार फर्स्ट विकान आमी लॉन्च करपाक सोदता. पणट्यो करपाच्या पारंपरीक व्यवसायाचेर हावळ आयिल्ली आसतनाच मये वाठारांतली एक बायल सध्या पणट्यो पेंटिंग करपाच्या कामात गुल्ल आसा. दिवाळी लागीं पाविल्ल्यान ही बायल रात दीस मन लावन हें काम करता. च्या कुमारवाड्याचेर रावपी हे बायलेचें नांव सोनम शेट अशें आसा. आत्मनिर्भरताय वाटचाल करपी सोनम शेट ही फाटल्या 10 वर्सांच्यान ह्या वेवसायांत आसा. तयार पणट्यो विकत घेवन ती ह्या पणट्यांक आकर्षक रंग दिता. अंदू तिणें 20,000 पणट्यो रंगोवपाचें लक्ष दवरलां. आतां मेरेन तिणें 10,000 पणट्यो रंगोवन मार्केटांत उपलब्ध केल्ल्यो आसा. पण हे पणट्यो तुमी तयार करतात की रेडीमेड हाडटात? हांव तर रेडीमेड हाडटा आनी पेंट हांव करता. मागीर मातीवर घेता आनी पेंटींग हे सगळें हांव करता. मागीर पेंटींग केल्या उपरांत त्यो बाजारांत कश्यो बागायतदारान हितूर मॉलान बी तशें घालता. मागीर वॉट्सअप स्टेटस तशें बीन घालता न्हू. तेका लागून मागीर फ्रेंड्स सर्कलान बीन सेल जाता मागीर त्यो पणट्यो सपोर्ट बरो गावता. अंदू तुवें कितल्यो पेंटींग करपाचें टार्गेट दवरला? एक 10,000 सुमार तरी पणट्यो हांवें केला. 10,000 सुमार केला हांवें पेंटींग सद्या. ऑलरेडी मार्केटान गेल्या? हय ऑलरेडी मार्केटान धाडला हांवें. आनी ही म्हणजे पयलीं पेंटींग बी करताले तुमी? ना पयलीं हांव तशें कांय करिनासलेलें. आतां लग्न जाल्या उपरांतूच हांवें स्टार्ट केला. आमी गणपती बीन तशें करता. गणपती नागोबा बीन करता. तो आमचो वार्षिक बिझनेस चालूच आसता वर्साचो. मागीर दिवाळी कडेन आमी पणट्यो करता. पणट्यो करता म्हणजे पेंटींग? हय पेंटींग करता. माती वयल्यो घेता आनी पेंटींग करता. पण ह्या वाड्यार आतां कोण आदिल्ल्या सारक्यो पणट्यो करिनात दिसता. पणट्यो सद्या आतां कोण करिना. हे तुमी पणट्यो खंयसून हाडटा? हे हांव बेळगांवच्यान हाडटा. बेळगांवच्यान माती वयल्यान हाडटा मागीर घरा कडेन पेंटींग करता. पेंटींग करून ते मागीर सगळ्या मॉलांनी बी सप्लाय करता? हय मॉलान मागीर फ्रेंड सर्कलान तशें बीन घालता. मागीर कोणाक जाय तांकां डिमांड आसता न्हू? हय आसता. दिवाळी कडेन आतां सद्या खूब स्कोप आसता न्हू. ऑलरेडी 10,000 केल्या? हय 10,000 सुमार केल्या हांवें पणट्यो आनी घातल्यो बीन बागायतदारान मॉलान बी तश्यो घातल्यो. पण टोटल टार्गेट कितले आसा? आनी करपाक जाय म्हाका. खूब आसा आनी ऑर्डर आसा न्हू. सो एक दिवाळी पर्यंत दिवाळीच्या आदल्या दिसा पर्यंत करतले. तुळशीचें लग्न म्हटल्यार लोक व्हरता न्हू. हय साधारण 20,000? हय जाता. एका मग तुमकां हेल्प कोण करता का तूं? करता तशी फॅमिली बीन सपोर्ट करता. पण मेन पेंटींग काम तुझे? हय हांव करता. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर तुकाराम सावंत. गोमंतक टुडे हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिता तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. मस्त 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 मस्त. युनिव्हर्सिटी मस्त, फ्युचर जबरदस्त. जॉईन पारोल युनिव्हर्सिटी वडोदरा, गुजरात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर. आमचे सुपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.